हॅलो, गुड मॉर्निंग. आयज व्लॉग हांव स्टार्ट करता कित्याक आयज सक सकाळ उठून म्हाका मातशें भायर सरपाक पडलें. आज आतां नाल्यार टॅस्को खंय वयता पयलीं, पूण पयलीं गाडी धुवपा वयता. गाडी मुगे सारकी चिखला जालो आहा. कितें ती जाल्यार कित्याक बाय क्लबा वयता जाल्यार बाय ती बाय तितून कितें कितें हायन बीन थिंगा उडयता आख्खे गाडयान. गाडी सामकी मेस करून दवरला किच. सो आयज हांव गाडी धुवपा वयता आनी तुमकां हांव पळय दाखयता चोय चोय थिंग भायल्यान आमगें काम करताय म्हणून तें आतां तेंगे काम जालें, तुमकां तेंगे दाखयता आतां कितको कंप्लीट केलो आहा तें. सो पळय तुमकां सांगलो थिंगा आमगे भायल्यान काम करताय म्हणून ते ते काम करून गेले. आतां तेंगे चोया तेणें कंप्लीट चोय कितकोन करून दवरलां तें. निवळ केलां कोणा पासून तें काम करून ते गेले अशें म्हणून तशें कोटा काय न्हू कोट तशें करून काम केलें म्हणून, पूण ते तेंगे क्लीन कितून केलें तें सारकें सारकें. चोय थिंगसान स्टार्ट केलो तेमी, चोय तेंगे वयल्यान तें काम करून ते पट्टी बी मारली तेमी ऑलरेडी आनी ते सारकें एक लेवलाचें जालो आहा, वयर सकयल बी जालो ना. आतां न्यू हांव मातशें कळटा, मागीर सुकली म्हणटकीर मागीर तें कांय कळपाना. सुकली म्हणटकीर तें कांयच कोणा अशें करून तें काम केलें अशें म्हणून आख्खें बरें निवळ दिसता चोवपा पासून. आनी आतां हांव भायर सरता गाडी घेवन. पयलीं पयलीं वयता एक च्याव घेवपाक, ते च्याव जाय अशी पयलीं पयलीं सकाळ फुडें च्याव जायच पयलीं सकाळ फुडें. पूण पयलीं हांव च्याव घेवपाक वयता एक सदां घेता थिंगा. ओके, आतां हांव न्हू भायर सरलां गाडी धुवपा वचपाक. गाडी धुयता आनी मागीर शॉपिंग वचपाचें, पूण तेज्या पयलीं एक च्याव घेता वचोन. आयज वेदर ओके आहा अशें, म्हणजे ओके म्हणून तितलें ओके ना, क्लावडी क्लावडी अशें आहा दिसा खबर ना तें पावस पडटा सो कितें जाता अशें कांय कोणा. हिंगा वेदर एवरीडे चेंज जाता सदांच. हिंग आतां मुखायल्यान गाडी येता म्हणटकीर म्हाका रावपा पडटलें, कित्याक वे दिवपा जाय न्हू. ते दोन गाडी सुटनाय, एक सायडीच्यान गाडी पार्क केलो आहा ते एकल्यान रावपाचें आनी एकल्यान वे दिवपाची. हिंगा सिंगल सिंगल रोडाचेर कित्याक दोनूय सायडीच्यान गाडी पार्क केलो आसता, मद मदें गॅप सोडलो आसा आहाय तेमी अशें करून गाडी दवरपाक येता दुसरी गाडी वचोंक लागून. आतां हिंगाय कितें काम करपा दिसत म्हाका, हिंग काल तुमकां दाखयलोच म्हाका हें खबर ना. हिंगाय कितें पार्किंग सस्पेन्शन मारलो आहा, पार्किंग सस्पेन्शन मारलो आहा तेमी. आतां दिसत म्हाका हिंगाय काम करता अशें म्हणून, कसो तें खबर ना म्हाका. त्या रस्त्याचेर न्हू जायत अशें करून होणोन होणोन जायत काम केलें, पूण तेमी अशें सारकें लेवलाचेर पॅच मारलो आहा हिंगा. तितले कांय कोण येता अशें करून पॅच मारले ते अशें, पूण हिंग पॅच मारलो आहा. आतां थिंग मातशें एक हिंगा धुता लोडींग लोडिंगाक धुता गाडी लोडींग हेजेच आनी वयता च्याव घेता येता च्याव घेता मागीर मागीर वयता गाडी धुवपा. थिंग फाटल्यान न्हू एक गाडयेक हें मारलो एक लॉक मारलो टायराक, रोड टॅक्स बोललो ना म्हाका ना ना इन्शुरन्स बोना चलयता म्हाका बोना म्हाका पूण दाखयता हांव. इतली भायल्यान आहा दाखयता गाडी हें मारलो आहा दाखयता तुमकां. ती गाडी चोयला लॉक मारला, ती गाडी लॉक मारला टायराक. कोण मारता तें खबर ना म्हाका, चड कोण दिसत म्हाका अशें करून हें मारले काय म्हणून ते हें आहाय ते कोण ते रोड टॅक्स बोललो ना जाल्यार चड कोण मारताय ते हेका. ते ट्रॅवल हबा थिंग येयला लागीं पयलीं थिंगा आसलोलें. हांव च्याव घेवपा वयचें, आतां हांव च्याव घेवपा वयचें थिंग स्पायसी सबा वयता कित्याक म्हाका तेंगे च्याव बरी लागता. सदां कामां वयचे पयलीं एक एक च्याव घेवन वयता हांव डेली एवरीडे. संवय जाल म्हाका तेंगे च्यायेची. खबर ना बरी लागत ती च्या. कोण हिंगा फॅमिली वादे तेंच्या ट्राय केला. आतां च्या घेवपा म्हूण गेलो चोयल्यार तेंगे अजून ओपनूच जालो ना. ओपन जालो ना म्हणल्यार ओपन केला अजून जालो ना. चार मातशें 20 मिनट लागतो सो तेतून म्हणल्यार आतां गाडी धुयता आनी येता आनी मागीर येता आसून घेवपाची. हय आतां ओपन लेट कोताय म्हाका तेंगे 10 बीन ओपन जाता न्हू. 10 जालें म्हणटकीर मागीर अजून जालें ना मातशें 10 मिनट दी खंय. हांवें म्हणलें ओके तेतून म्हणल्यार गाडी येतलो 10 मिनटांनी. कित्याक गाडी फास्ट दिताय सारकी दाखयता तुमकां हांव कितें दिताय ती. म्हाका देंवपा पडना हांव ते लास्ट क्लिनींग कोत्ता भितरल्यान क्लिनींग कोत्ता तेन्ना देंवपा पडटा गाडयेंतलें. आतां हांव तुमकां दाखयता खंयच्यान वयता हांव. चड कोण एस कॅफे म्हणटा थिंग वयता गाडी धुवपाक. थिंग मातशें बाबे धुयता ते थिंग बाबे धुयता म्हणल्यार थिंग मातसो सहाय पडटा. दुसरे कडेन मातशें चड चार्जीस घेताय. आजदाको बीन आहा धुवपाचें पूण हांव थिंग धुयता सदांच. हिंगा स्वताचे जालो आहा थिंगा गाडी धुवपाक. आनी जायते पण धुयता आयज गाडी. चड टायम जालो गाडी धुयल्या, बरो टायम जालो गाडी धुयली जाल्यार. आतां हिंग ह्या रोडाचेर कितें हिंग रायट टर्न घेवपा मेळना. हिंग वखत रायट आनी स्ट्रेट वचोंक मेळना, वखत लेफ्ट टर्न. हिंग एशें करून तशें करून आसताय थोडीं जंक्शनां लायक तुम चोवपाक चार दिसताय पूण थिंग एकूय सायडच्यान वचपाक वचपाक मेळटा नाल्यार दोनूय सायडच्यान वचपाक मेळटलें. तिसरे सायडच्यान वचपाक मेळपा ना. तशें करून आहा येता आसतना जाल्यार दोनूय सायडच्यान वचपाक मेळटा, रायट आनी स्ट्रेट. तेच येत जाल्यार हिंगची बिल्डिंगा काम कितें फास्ट रोखडें वच जालें अशें कोर्सा भितरूच. आयज ती घरा कडेन आहाय ती पयली येता म्हणटाली शॉपिंगाक. मागीर म्हणपाक लागली खबर ना पयली येता म्हणपाक लागली. मागीर आज सांगता तूं तुजो सी आपूण आनी येना खंय कित्याक आपणा घराक काम आहा जाय तें निवळ बीन करपाचें. म्हणून ओके चलो हांव वचून येता. कित्याक हांव मातशें गेल्यार बेगीन येता, ती मातशी गेले जाल्यार स्लो स्लो म्हणजे ते सगळें चोवपाक वयतलें. आमगे चेड्यां कितें आमकां जाय तें घेताय आनी येताय, दुसरें आनी चोवपा वचनाय. ती कितें ती सगळें चोयतली कितें जाय नाक जाल्यार पासून चोयतलें बेश्टेंच वचोन सस्पोन चोयतलें बेश्टें चोयतलें कितें आहा थिंग कितें आहा आख्खे शेल्फान भोंवतलें आनी येतलीं. हिंग चोवपाक निवळ बरें दिसता चोवपाक. ती सायडीच्यान झाडां आहाय ती चोवपाक दिसताय अशें करून ह्या वेदराचेर. अच्छा तें एस कॅफे म्हूण आहा तें, तें एस कॅफे म्हणटा थिंगा हें येता अशें करून बायक. आयज जाय जाण आहाय बायकार आहाय, जाय जाण आहाय बायकार, जाय जाण आहाय. विकेंडा आसताय ते चडशे बायकार येताय, विंटेज गाडी घेवन येताय. तुमकां मागीर दाखयता हांव गाडटा म्हूण. आयज कोण ना अशें चडशें, आयज चडशें कोण ना धुवपाक. रोखडें जातलें. थिंग एक मुखार एक गाडी आहा ती आनी ते दोग तीग जाण आसताय बँकेन धुवपाक. आतां गाडी चोय तशें करून धुयताय ते मॅन्युअली दिताय पूण फास्ट गेला. आतां ही गाडी तो गाडी मुखार घेतलो मागीर हांव तेच्या हांव घेतलो आतां मागीर तो आमगे गाडी दितलो. आतां तेगेली तशें करून दिता तेच. चोय उदक मात थिंगा पयलीं तें फोम मारलो हांगे फास्ट. म्हाका दिसता आमगे गोंया बद्द दिताय गाडी हेंगे बेश्टे फास्ट. मागीर कित्याक टायम ना न्हू लोकांकू जाप जाप करून धुयल्या गेले. हांव एक्चुली गांवाकूच धुयता गाडी. जायते तेंप जालो धुयल्ली ना गाडी. आख्खे मॅच जालो हांव म्हणून हांव हिंग घेवन येयला. नॉर्मली हांव चडशी गांवाकूच धुयता कित्याक गांवाकूच मातशें बरो जाता धुवप. चोय ती रोखडी हें जाली ती फोम मारली चोय ती गांवाकूच मातशें बरो जाता गाडी धुवप. गांवाकूच धुयलें जाल्यार कित्याक गांवाक हांवें पायप बीन सगळें आहा थिंग पायप बीन सगळें ओडून दवरला आमगे पायप आख्खे मुखार पावता. ती मुखार ती गाडी फास्ट फास्ट दिताय ते सारके. मागीर भितर क्लीन करता आसतना मातशें चोय स्टार्ट केलें न्ही चोया स्टार्ट केलें न्ही धुवपाचें. मारलो फोम पयलीं जाप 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 करून आख्खी गाडी फोमान भोंवतले ती गाडी भशेन. ते थंय आखी गाडीचा फोमान बोलल्या ना हांव गाडया भितर बसून हा थंय हांव पडलें खबर ना म्हाका. आख्खे फोमान बोलल्या गाडी. आनी घांसनाय आमी कांय ना तेजे वयल्यान उदक मारतले मातशें उदक आनी सगलो चिकोल देंवन येता म्हणटा ते मागीर मागीर पुसतले गाडी भितरल्यान. लुगट बीन चड यूज करून ते वयल्यान धुवपाक खबर ना कित्याक लागून स्क्रॅच बी पडटाय म्हणून आसतले काय तेंगे केमिकल तशें करून आसतलें लायक कशें करून मारलें म्हणटा बी तें सगळें देंवन येता ते भाशेन. चोयलां आतां तें मातशें गोदोवताय तें केमिकल तें फोमान मातशें गोदोवताय मागीर तो देंवता न्हू सगलो चिकोल तो देंवता तेन्ना मागीर उदक मारता तें जालें स्टार्ट. उदक मारपाक स्टार्ट केलें स्टार्ट केलें दाखयता न्हू तुमकां उदक मारता तें भितरल्यान भितरल्यान सावन दाखयता कित्याक गाडयाक भितर आहा गाडया भितर आहा म्हाका देंवपाक मेळना. गोंय जाल्यार सर्विसिंगाचे बरें अशें ते भायल्यान देंवयताय आनी देंवयन मागीर देंवयन मागीर आमी चोवपा मेळटा गाडी धुयता ती. आमी कितें गाडया भितर बसून आहा हांव आनी जे धुयन जालें तें तेंगेलें धुयलें तेंगे आतां पुसताय ते गाडी धुयन जाली आतां पुसताय. आनी अशें करून प्रोसेस ते बेंटली येयलो एक पास थंयसर ते फोम मारता आनी एकलो उदक मारता जाली. आतां आतां फकत पुसपाक काम पुसली म्हणटकीर जाली निवळ सारकी. पयशे दिवपा वचपा तेंकां मॅक्झिमम 10 ते 15 मिनट लागता गाडी धुवपाक. तेंका लोकांक टायम आसता न्हू फास्ट फास्ट धुयताय ते चडशे. गाडी जाली आतां हांव वयता आजदां वयता चड करून आजदां वयतालो. गाडी धुवन जाली बरी धुयली तुमी निवळ जाली जाय ते पण. आतां म्हाकाय टायम मेळो ना गाडी धुवपाक एक्चुली पयर फाटल्या दिसांनी थिंग पार्कींग मेळोलें न्हू थिंग तुमकां गाडी दाखयतालो हांव. थिंग गाडी येयलो आहाय त्यो येयलो आहाय जायती गाडी येयलो आहाय. चोयता पार्कींग मेळटा जाल्यार चोयता पार्कींग मेळना अशें म्हाका थिंगा. पार्कींग मेळना म्हाका पूण आतां तुमकां स्टेशन दाखयता आसता थंय न्हू विंटेज त्यो ते नंबर पासून चोय ALU AYU 1 2 3 4 ही आमची ऑस्टन ऑस्टन हे ऑस्टन मार्टिन आसतली ही रोल्स रॉयस गायस तशी म्हाका. हय ती रोल्स रॉयस तीव सेम ती खबर ना खंयची ती पूण हय हिंगा आतां केन्ना एक दिसा हिंगा पार्क सद्या हिंगा म्हाका पार्कींग मेळना नाल्यार हांव थांबोवन दाखयतालो तुमकां ह्यो गाडयो. ओके नेक्स्ट टायम केन्ना दाखयता हिंगा येयले जाल्यार पार्कींग पार्कींग मेळ्ळें हेच थिंगा एक स्पोर्ट्स कार वयता थंय विंटेज सगल्यो विंटेज गाडयो. ओके आतां हांव वयता हितून आजदां वयता चड करून आजदां. चल या तुमकांय वता वयता आसतना बारपू पावला हांव आजदां पावला आजदां हिंगा थिंग टिमसन आहा टिमसन तुमी जाणा आसतलीं टिमसन चाय बीन कोताय त्यो चाय कोताय आनी ताका मॅकडॉनल्ड आहा थिंगा. चोय आतां हांव आजदां पावलां सद्या इतलें गेलां आनी पयलीं तें बाबागे सगलें सेवेलाक दूद बी हाडपा वयता पयलीं तें पयलीं घेता आनी मागीर सकयल वयता परतून आनी कितें घेवपा येता म्हाका मुगे वस्तू पयलीं हें घेता बाबा गेलें तें एक फावट ताणें कितें सांगलो आहा तें घेयलें म्हणटकीर म्हज्या म्हाका मागीर भोंवपा मेळटलें अशें कितें जाय तें चोवपाक. ओके चल बरें आयज मातसो लेट जालो म्हाका. आतां चोय हें नॅस्ले सेवेलॅक न्हू सवाय पडलो आहा आतां 7 पावंडान पडलो आहा. पयलीं 9.6 आहलो तें आतां 7 पावंडान पडलो आहा. आनी आतां कितें दुसरें चोयता चिकन हा चिकन हा मॅरिनेट केलोलें हा रिब्स आहाय. Barbecue ribs, masala chops. हाली हें भाजल्या वचत म्हाका. बाय गे योगट, बाय चडशें हें योगट खाता. आनी आतां बाबा गे दोत जाय दीस जाले, जाय दीस जाले गुलाब जामून खायल्या. गुलाब जामून हे घेया फाल्यां तेजी निम हाका स्टेपान निमतान खावपा मेळटले. रसगुल्ला आहाय थिंगा, पूण म्हाका रसगुल्ला नाका. रसगुल्ला आहाय थिंगा, पूण ते म्हाका रसगुल्ला नाकाय. म्हाका हें जाय, रसमलाई. थिंगची रसमलाई आहा जाल्यार रसगुल्ला आहाय अशें सगळे. रसमलाई आहा, घेता. नो एडेड शुगर ही कसो होती. नो एडेड शुगर जाल्यार रसमलाई ये गेल्या. मुगेलें आतां शॉपिंग जालें सगळें घेवन आनी आतां हांव बील करता. टिलाचेर लायनी हाडलो जाय तुका पावलो लायनी. टील मॅगडी आहा, मॅगडी को कितें खावपा दिसता तशें वचोन चोयता कितें हायलें हायलें मॅगडी वचोन, नाल्यार गेलो घरा डायरेक्ट. चाय त्या ब्रेड घेयल्लो आहा, ब्रेड घेयला. आतां वचोन घरा तें कितें करतलें तेका बुडोवन खावपाचो मागीर. ते शॉपिंग आतां, शॉपिंग आतां आमगें जालें. मुगे हांव एकलो गेलो शॉपिंग म्हणटा जालें आनी आतां हांव वयता घरा वयता. मागीर घरा पावलो म्हणटा मागीर मेळटा मागीर तुमकां. ओके फ्रेंड्स, आयचो हो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड करता. आनी तुमकां सपोज हो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार drop heart in the comment. कितें कोण करता तें तशें करून तें बरें करता तें. आयज तें खंय गेलो ना म्हणटा आनी काडो ना कांयच. सो आनी तुमगे हो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार कमेंट कराय, लायक कराय, सबस्क्रायब कराय आनी शेअर कराय तुमगे फॅमिली फ्रेंड्सां बरोबर. तांकांय सांगाय सबस्क्रायब सबस्क्रायब कराय म्हणून. आनी चल, till then bye bye, will see you in next vlog. Thank you.